भारतात ह्युमन मेटापॉनिमो व्हायरस म्हळ्यार एचएमपीव्हीचे तीन केसी मेळ्ळ्यात, दोन बंगळुरात आनी एक गुजरातांत. मजगती, ह्या व्हायरसा विशीं समजून घेवंक आमी गोंयचो भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेक गाठलो. तो म्हणटा, अजून केंद्रा कडच्यान कसलेच गायडलायन आयिल्ले ना. गोवान कितें हे बी हाडटले? पूण कितें हे आमी आमच्या सायडीच्यान कितें यूज करूं शकता स्टेप? गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यान गायडलायन येतकूच आमी करपाचें. ओके, आतां आमच्याकडे तशें काय येवना. आतां पण स्टेटी कडसून काय ना? प्रिकॉशन बी सद्या तर काय काय ना, प्रिकॉशन कितें घेवपाक जाय लोकांनी बी? गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया असल्या गोष्टीक सगळं गव्हर्मेंट ऑफ इंडियांतल्यान गायडलायन येता. ते गायडलायन करप. सर, आयज मिटींग कसली आसा? But sir, Goa government is ready to face such critical आमच्या issues. आमी पयलींच्यान, पूण हें नवें कितें आयलें तें आमचे कडेन कांय ना सद्या, काय सद्या कांयच करपाचें. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत.